जीएसटी स्लॅब उणे करपाच्या सरकारान घेतिल्ल्या निर्णयाक लागून केंद्रीय वीज आणि ऊर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद नायकान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीचे उपकार मानले। हाचे पयलीं जीएसटीचे 4-5 स्लॅब आशिल्ले 28, 18, 12 आणि 5%। नवे सुदारणेक लागून स्लॅब फकत 2 वर्गात सोपे जाल्यात, जाका लागून सामान्य मनशावयलो आर्थीक भार खूप उणो जाला। शिक्षण, पुस्तकां, कपडे, खाणा जेवणाच्यो वस्तू अशा गरजेच्या मळार लोकांक खूप थकाय मेळटली आणि समाजातल्या दर एक वर्गाक फायदो जातलो अशें केंद्रीय ऊर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद नायकान खोर्ली पोन्न्या गोंयांत उक्तायलें। आमचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीन गेल्या 22 तारखे पयलीं देशांतली जीएसटीचे स्लॅब आशिल्ले जे 28 आशिल्ले, 18 आशिल्ले, 12 आशिल्ले, 5 आशिल्ले, अशे जे स्लॅब आशिल्ले ते जीएसटीचे स्लॅब हे आज देंवयल्ले आसात। फक्त 2च दवरले आसात, 2 कॅन्सल केल्ले आसात आनी तातूंत सामान्य मनीस गरीब आसा, शेतकरी आसा, हांकां जे डे टू डे जे कितें लागता, खावपाक लागता, जेवपाक लागता, औषधां आसतलीं, भुरग्यांचे शाळेचें सामान आसतलें, ह्या हाजेर भरपूर जीएसटी कमी केल्ली आसा। फक्त जे 18 आशिल्ले ते 5चेर हाडिल्ले आसा, काही 0 केल्ले आसा आयटम। आनी म्हणून ह्या सगळ्या नवरात्राच्या दिसाच्यान हे सगळे जीएसटीचे रेट कमी करून सगळ्या देशाक एक राहत दिल्ली आसा, मदत दिल्ली आसा। हांव आमच्या सगळ्या गोवावासियांचे वतीन तांकां मना पासून देव बरें करूं म्हणटा। आनी म्हणूनच हो 22 ते 29 हो एक जीएसटी उत्सव म्हणजे लोकां पर्यंत वचून जे व्यापारी आसा तांकां मेळून तांचें स्वागत करून तांकां बेगिना बेगीन हेचें इम्प्लिमेंटेशन योग्य पद्दतीन करपाक आनी त्या माध्यमांतून लोकांक कितें मदत करपाक जीएसटी कराचे रेट पयलीं घेतले आसतले पूण तांकां ते कंपेन्सेट जातले आनी आतांचे दरेन लोकांक हे जीएसटी कमी लावन तांकां मदत करा अशें एक सांगपा लागून देशांतल्या राज्यां बरोबर गोंय सुद्दां आज फुडें सगळ्या तरेचे आमचे मंत्री हांकां सगळे दिल्ल्या कार्यकर्ते ते दुकानदारां कडेन वचून तांचें अभिनंदन करून तांकां हें सांगता की बेगीन इम्प्लिमेंटेशन ताचें जावचें आनी हो 29 तारीख पर्यंत हो कार्यक्रम चलतलो। आनीक आमचे कार्यकर्ते, आमदार, मंत्री हे सगळे गोंयभर सगळ्या बाजारपेठेंनी वचून लोकांक हे सांगतले आनी लोकांचे धन्यवाद दितले।